प्राजिताचो जेजूच्या कश्टा मरणा आनी जिवनपणाचो मात्र न्हय बगर आमच्याच साल्वासांवाचो मिस्तेर गुंडायन नियाळचो काळ. ह्या वक्ता सुवार्थेंत जेजून आपल्या कुर्सा मरणा जिवनपणा विशीं पयलेंच सांगून दिल्लीं उतरां सुवार्ता समजूनची सावी जातात. देखून जेजूच्या पाशावांचें जाय वा इंग्लिशांत मस्ट वा सोसूंक जाय, इनकार करूंक जाय, मारूंक जाय आनी जिवन जावंक जाय ह्या गजालींचें पयलेंच सांगून दिवप सुवार्थेचो प्रमुख भाग जाता. सुवार्ता संपता संपताना पुनर्जीवनपणा उदेशी पाठांनी जेजूची आपणे पयलेंच सांगून दिल्ले प्रमाणे सगळ्यांक घडलां म्हूण सांगच्यांत आयची सुवार्ता शेवटाक पावता. साल्वासांवाची मांडावळ ती दाखल्याक लुकाचे सुवार्तेच्या शेवटाक जिवंत जेजू सत मानूंक पाटी करच्या दुबा विशीं सांग अशें म्हणटा. ह्योच त्यो संगती तुमचे सांगात आशिल्ल्या वेळार हांवें तुमकां सांगिल्ल्यो. मोयजेच्या नियमशास्त्रांत, प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी, किर्तनांनी म्हजे विशांत कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय. सुवार्थेच्या अखेरेक मुंदरून जिवन जेजू अशें म्हणटलो अशें पयलेंच बरोवन आसा. क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा ताणें मेल्ल्यांतलो उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलप असो आनी पातक्यांच्या बोगसण्याचो संदेश सर परजांक परगट करूंक जाय. तर सगळी सुवार्ता पयलेंच सांगून दिल्ले मांडावळीचें खरें जावप, सोम्याचेंच उतर जारी जावप, संपूर्ण जावप. तेच परी जशें जेजून आपणा विशीं सांगून दिल्लो प्रवाद जारी जालो तशेंच शिसां विशीं प्रवादी रितीन सांगलेल्यो संगती दिसान दीस जारी जातात. जिवीत जोडच्याक, सोम्याचो पाटलाव करच्याक शिसान आपणाचो कुरीस दिसान दीस उकलून घेवंक आसा, आपणाचो जीव दिसान दीस रिस्केर घालूंक आसा, आपणाकच इनकार करूंक आसा, आपलो जीव होगडावंक आसा. सोम्याच्या कुर्साचेर शिसांनी दिसान दीस हें रिस्क घेवंक आसा. सुवार्थेचे मांडावळीक रिगिल्ल्यांत साल्वासांवाची मांडावळ स्पश्ट जाता. शुभ वार्ता.